一扫疲惫，速入下达奥秘所里多呀萨呀阿姆索呀尼比多尔索尔达奥秘所里有感定呀阿姆索呀尼比多尔索尔达阿弥陀佛，有个丢呀。Bapakce, Aniputace, Anipovitratmece Navi. Amin. Surveys por tumce sovyansu. Tumce sovyansu. Mokal Baba Puinalu. Anikik di samcha cibitan devan favokela. Dunia devak dinwasu.Antaka samchin jivit betung es devanam ka leya mokcha jaunan vantu dita bhaktin ani bhavartan vantu kyu ebeti ami to hetsauya ani berar kusle patkam tas samjale rul kun gyun ani dug dhurun devache kakluti Sukli barabur ulo maruya. Aum patki surpudvidar deva anitumka bava bulnino muzog niyam tsarun santa mona chitun dolam tsar vaita darunan bori sur ave saiti patkan kine om so prat Epasod bagi sudan sang kuarmur, sokle ajutan kani wakta, ani tumka bawa boyinu. Moji kati ramcha suris prade balagi, binoti poratun pratun magu. Sur pudvida deo amchi kaklut koru, amchi patkam buksu, amka sasna cha jivita bawu. Amen.Sumya kaklutkor, Sumya kaklutkor, Krista kaklutkor, Krista kaklutkor, Sumya kaklutkor, Sumya kaklutkor, Ratuya, Miss Kompraryachi, Amche idurekleche korzo, ani amche idurekleche chedi sachin jivit, ami evelar deva chatant kalya.Isbarubawar amcha anisoglencha kutumbang katir maguya. Ridvashincha kutumbang kamcha magnenchi gorozasa. Kutumba pasot magtana kazari zodpian katir maguya. Ridvashincha chumadin dispot saliliasa. Putpurundushinchi yata tanche pasot. Sobarzan.तुरी तुरी चेपिडिक सापडन कोस्ट अवतात इतन चेपिडिक शेसु इलास सं अंतचे कोस्टान बोल सं पातक चेपिडिन कुडी चे कुडी अत में चे कुडीन पिडिन चे तेलें पसोत माकिया Nyaiswardi sumrum tahi tamci katir makya. Deva amcha mogal bapa, tuje denyan amka sudvun melta. Ani ami tuji apnai luli burgi zaung pauta. Turamci tuja mogacha burgen cir tuji doyal distga. Jesus cir ami bapa ardur tam dekun kori swatantratai.Ansasnaja jivita chindais amka favo kurmun makta. Jasumya tuja puta Jesu Krista burvil to korodiv tuje sabi. Povitrat me chek ponan jiyata ni raz vur chuloita. Sasnaja sasna. Amen. Bhagyavant Paulun Koloskarang burilele chiti vele vachok. Bava boinino. Jesu Krista तुमचो सोमी कसो तुमी घेतलो म्हणतोच ताचे एकवटान जियात
तुमची पाळां ताचे भितर खोल खोल रिगोयात, ताचेर तुमचें जिवीत बांदात आनी तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमच्या भावार्थाक अदीक घोट रावात आनी एकदम दिनवासी जायात. मनशाच्या पोलक्या शाणेपणान तुमकां फसोव कोणाच्यान तुमकां आपल्या ताब्यांत करिना जावंक चतूर रावात. अशें शाणेपण मनशाचें प्रमाणीकपण आनी संवसाराचें मूळ तत्वां प्रमाणें जायत, पूण क्रिस्ता प्रमाणें न्हय. ताचे मसुबेन तुमची सगळी भरती आसा आनी हे ताचे भरतेन तुमी भागीदारा. सगळ्या प्रवाद्याच्या आनी अधिकाऱ्यांचे तो मस्तक. ताचे सवें तुमची सुनोद जाली. ही सुनोद मनशाच्या हातान केल्ली न्हय, पूण तुमच्या पातकी सोयंबाची पुरी हिरवणी. क्रिस्ताची सुनोद म्हळ्यार ही. तुमकां पवित्र स्नान मेळ्ळें तेन्ना तुमकां क्रिस्ता बरोबर निकिपिली आनी ताचे बरोबर ताचे सवें तुमकां पुनर्जीवन केली. कित्याक ताका मरणांतलो पुनर्जीवन केल्लो त्या देवाचे पदवेचेर तुमी बावार दवरला. तुमच्या अपराधांक लागून आनी सुनोद करूंक नासलेले कुडी पासत तुमी मेल्यात, पूण आतां ताणें तुमकां ताचे बरोबर पुनर्जीवन केल्यात आनी सगळ्या आमच्या पातकां भोगशिल्यात. सुमती प्रमाणें आमचेर आड आसले ते रिणाचे लेखपत ताणें काडून उडयलें आनी कुर्सार किळावन ते नाच केले. आनी अशें पदव्यांक आनी अधिकाऱ्यांक ताणें हिरवयली आनी आपल्या जैताच्या परिवरणांत व्हरोन संवसारा मुखार तांकां दाखयली. देवाचें उतर हें आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परी. समेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. जबाब समेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. देवा म्हज्या राजा, हांव तुजी व्हडवी गायतां. सदाकाल तुजे नांवान वाकणटा. दिसान दीस तुका दिनवासता आनी तांबो नासतना तुज्या नांवाची स्तुती करता. जबाब समेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सर्वेस्पोर कितलो कोनवाळो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सोट करून चोडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोवाळ. समेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगळे आपल्या रचनांक कितलो माये मोगाचो. जबाब समेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. तुवें रचलाय तें सगळें तुका दिनवासूं सर्वेस्परा. तुजे भोग तुजे वंदन करूं, तुजे राजवटकेची मोहिमा गाजोव आनी तुजी पदवी परगोट करूं. जबाब समेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सोमी म्हणटा, हांवें तुमकां विचून काडल्यात. तुमी वेचे आनी फळां दिवची, तगता तसलीं फळां. सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासू. तुमचे सव्यासू. लुका परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान.
जेसू मागणी करूंक एका दोंगरार गेलो आनी देवाक मागणी करून ताणें आख्खी रात सारली. उजवाडतूस ताणें शिसांक आपयले, तांतल्या 12 जाणांक विचून काडले आनी तांकां धर्मदूत अशें नांवूय दिलें. ते सिमाव ताका पेद्रू म्हूण ताणें नांव दवरलें आनी ताचो भाव आंद्रे, जाकोब, जुआंव, फिलीप, बार्तुलोमियो, मात्यो, तोमास, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी उर्बीवंत म्हणलोलो सिमाव, जाकोबाचो पूत जुदास आनी गातकी उतोल्लो तो जुदास इस्कारियोत. तांचे बरोबर सोकलाव येवन जेजू एका मळार रावलो. थंय ताच्या शिसांचो व्हड जमो एकठांय जालो आनी जुदेया, जेरुजालेम, दर्या देगेच्या तिरा आनी सिदोनांत धांवन ताचें उतर आयकूंक वो आपल्या पिडा रोगांतलो बरो जावंक आयलोलो पुस्कळ लोक जमलो आनी मेळे आत्मेन त्रास दिताले तसली मनशां बरीं जावंक लागली. ताचे कडसून एक गूण भायर सरून तांकां बरीं करतालो देखून सगळो लोक ताका आत लावंक सोदतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. क्रिस्त मोगाळ बाबा भयणांनो, आमी आमचे जिवितां ताराव वो निर्णय दिसाच्या दिसाक घेवंक जाय. कांय आमच्या जिविताच्या व्हडल्या भागांनी कसलीं कामां करता तेन्ना वो करचे आदी ते करूंक जाय वो नाका ते विशीं आमचे निर्णय जावंक जाय. आनीक हे निर्णय, हे आमचे ताराव आमी आमकां जाय तशें न्हय, पूण ते देवाक जाय तशें जावंक जाय. हे विशीं आयज आमकां देवाचें उतर उदीक जागयता. अशें आमी निर्णय घेवचे ते, अशें आमचे जिविताचे ताराव जावचे ते. जेसू देवाचो पूत, बापान ताका एक मिसांव दिवन धाडलेली ते सुरू करूंक आपल्याक सांगाती आपल्याची सौभागली अशें 12 जाणांक विचून काडचे आदी कोण ते ताराव घेवचे आदी निर्णय घेवचे आदी तो मागण्यांतल्यान बापाक एकवट्टा. रातभर मागण्यांतल्यान बापाक एकवटून बापाची कशी कितें ती ओळखून घेता. येताच्या निर्णयान, येताच्या तारावांत जे 12 जाणांक धर्मदूतांक विचून काडचो आसले तांकां. बाबा भयणांनो, आमी आमच्या मागणेच्या जिवितांतल्यान देवाक एक वटून आमचे ताराव जावंक जाय. आनी बसोताच्या पयल्या वाचपान बागून पावलो आमचें जिवीत जेसूंत रिगलेलें जावंक जाय म्हणटा. आमची पाळामुळां जेसूंत आसलेलीं जावंक जाय, जेजूंतल्यान आमचें जिवीत जावंक जाय. सो जेजू बापाक एक वटून ताचे ताराव जाताले जाल्यार आमी हेच जेजू एक वटून ताच्यांत रिगून आमी आमचे जिविताचे ताराव जावंक जाय. ताच्यात रिगून आमकां मागणें करचें. मागुया आमकां हे मिसाचे भेटेन करपाक
सदांच आमी जेजूक एकवटलेली रिगून रावलेली आनी ताचे कडल्यान मागण्यांतल्यान आमचे जिविताचे थाराव कितें तें जावं उजवाड आनी जाणवाय घेतली. ताण तयारे वेळार आमी कितें घेवया, गिताचो आंग C2 page 28 C2 बाबा भयण मोजा आनी तुमच्या हातांतलें बलिदान सोद पुदविदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत देवा आमच्या बापा तुमकोरी भक्तीची आनी शांतीची जोर तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दी सो कोर आनी ह्या पवित्र गुटान वांटो घेवन एका मनाचे आनी एका काळजाचे आमी जावंक निर्मी हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवी. सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासू आमची काळजां बारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सुर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा सुर काळी आनी सुर ताय आमी तुका दिन वासूंक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कोण तुवें रोचले ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली हे खातीर सगळी रचना नोंदान करता तुजी सेवा प्रितुमीर तुका वाकंटा तारोण मेळ्ळली तुजी पोरजा स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या सांता भक्तांची सोबा देखून सगळ्या देवदूता संगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबरां बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो
आपली इस्कुशीन कोस्ट मरोन सुसुकवेच्या आदीन ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी कायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तीस परी जेवण जातूच ताणी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियात, म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनी कोराराचे रोगत, पातकांचे बोक्सणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतले, ये म्हज्या उगडासाक कुरात. बाबा ताचो गूट परगटुया, सोमिया जेजू तुजे मरण आमी समरमता, तुजे पुरो जिवंत भोवन आमी परगट्टा, तुजे येण्याक आमी वोट करता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुरो जिवंतपणाचो आमी भुक्तीपण उगडास करता, आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता, आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतल्या मासो मेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आके प्रितमीचेर विस्तारलोली तुजे पोविसवेचो उगडास कोर. फ्रांसीस आमच्या बाकीन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा, आनी सगल्या याद निकी आनी मोटवाशी वर्गा बरोबर तिका प्रितिमोगांत वाडूय. पुनो जिवनपणांचो बरबसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर, तांकां तुजे इश्टागुतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजे पोर जोडीत मुखा मोवळ पळयूंक पापो कर. आमा समेस्तांची दोया कोर म्हण आमी मागता. वार मरी भोलायकेचे सायबिणी सांगा ती सांज जय तिचो पोती बागीन दवरून दिता, आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भोगतां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कोर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी. त्याच जेजू वरवी त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एक पणान सोर पदवीदार बापा सोरबंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. जेजून शिकयलेले मागणे म्हणून सोंपली बराबर बापाक आमी उलो मारया. आमचे बापा सुखीच्या तुजे नाव भविश्या तुजे राज समताय तुजी कोशी सरकारता तुजी संसारांचा आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुलल्या बक्षिता तुजी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळलीक पडूं दिवं नाका वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार. दोया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी सोर्गींच्या सुखाक, आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो भाशेन रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दूतांक मोडले, तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पोवी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशी परमणे तिका शांती दी, आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय
आणि राजभोर चलयताय शासनाच्या शासनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोभ्यासोकाल चेजूची शांती देऊया शांती तुमकास देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळीचे जेवणां कापयल्यान ती सोगली सुभागी सुम्या किरकोळ पाक्यापासून सुरकी तुझे शिवासोन दूराय तुका सोरकोळ तोरकोय आयला सर्वेस्परा जिव्या देवा तुझ्या उतराच्या आणि संस्काराच्या जेवणान तुझ्या बाबार्थ्यांक तूं पोसताय आनी जिवी दिताय जे मोगाच्या पुताचे मोळीक मास रोगत घेवन ह्या भोव वडत्या देण्याचो आमी चोड आनी चोड फोळ काडू आनी सासनांक ताच्या जिवीताची भागीदारां जावंक पावूं हो उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नावी सुरवेस्पोर तुमचे सव्यासू पुथ्वीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचुनया जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा शेवटाक आमी गीत घेवया गीताचो अंक F16 पेज 93 F16 देवा कारका आता देऊ